आनी तुम्ही जाणा परत येता खंय? हय हय परत नेवे कितें घेवन येता खंय? तियात्र आनी नाटक मिक्स करून येता खंय? अरे परत येता खंय? फार करपाक येता खंय? अगो तो येता ओय हासोन हासोन मुठ्ठो करपाक येता खंय? येता येता म्हणटा पण कोण येता? कोण येता कितें? काणी नव्या युगाचे तियात्र येता. तियाटक म्हणजे तियात्र आणि नाटक हाजो वेगळोच संगम. तुमका पळोवपाक मेळटलो 21 तारखेक फोंडेचे राजीव गांधी कला मंदिरान. येता आनी पळोवपाक काणी नव्या युगाची नव्या रुपान. तिकेट बुक करपाक जाय जाल्यार ह्या वेबसायटीचेर वचून बेगीन बुक करा. चला तर सगळी मिळून पळोवया. गिन्यान उजार करून एकवट आमचो दवरून सगळ्या समाजाक दाखोवया काणी नव्या युगाची. नमस्कार, हांव राजदीप नायक. फाल्यां 21 तारीख फाल्यां आमचो प्रिमियर शो फोंडेच्या राजीव कला मंदिरान बरोबर 7:30 वरांचेर. आणि सांगपाक उमेद दिसता आणि खास फोंडेकारां खातीर सांगपाक सोदता की आमच्यो ज्यो टिकेटी ऑनलायन आशिल्ल्यो त्यो 200 रुपयाच्यो टिकेटी ऑलमोस्ट काबार जायल्या. तुमकां जर चेक करपाक जाय जाल्यार www.kalachetanawolway.com ह्या वेबसायटीचेर तुमी वचत जाल्यार तुमकां त्यो मेळटल्यो. हांव व्हिडिओ इतल्याच खातीर करता कारण 150 आनी 100 फक्त बाकी उरल्या. खूब फावटी अशें जाता की नाटक जाल्या उपरांत मागीर आमकां टिकेटी मेळना. अशी कोफुसांवां जावची न्ही, कोणाक निराशा जावची न्ही म्हणून हांव विनंती करता. आयचो सांज आनी फाल्यांचो दीस आसा. फाल्यां 5 म्हणसर आमच्यो ऑनलायन टिकेटी बंद जातल्यो. पूण तुमकां ज्यो टिकेटी उरतात त्यो कावंटराचेर मेळटल्यो. नातर 5 पर्यंत सुशांत एजन्सीज हांगा फोंड्या तुमकां मेळपाक शकतल्यो. सो हो व्हिडिओ इतल्याच खातीर केला की 200च्यो टिकेटी जवळ जवळ सोंपत आयल्या. तुमकां जर बूक करपाक जाय जाल्यार www.kalachetanawolway.com ह्या वेबसायटीचेर वचून तुमच्यांनी बूक करूं येता आनी तुमचें नाटक पळयता. तुमच्या भुरग्यांच्या फ्युचराचें NEPचेर आशिल्लें नाटक काणी नव्या युगाची.